सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआं सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांची सासू जोरान हांतरुणार पडलेली आसली आनी ताणें ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी ताच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी तेच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारेर पडले उपरांत सगळे वायटकारांक आनी देंवचार बशिल्ल्यांक ताचे सोशी हाडली. ताचे दारार नगोरभर जमून केट जाली आनी जिनसां बासाचे खूब बलिकारांक ताणें बरीं केलीं. जायते देंवचारूय काडले तरी आपूण कोण तो जाणा आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमांव आनी ताचे सांगाते आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच ताणें म्हळें, सगलो लोक तुमकां रावता. ताणें ताका सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ले गांवांनी आनी नोगरांनी वचुया, कित्याक थंय सरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. हेच पासत हांव आयलां. आनी एका गालिल्यांत भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.